करबट नुस्तें घेतलां, तेजें हुमण करता. मानशेचें नुस्तें तें आतां उदक घालून फुगात थेयता. उजरोवन घेतला तें आतां, ताका आतां मीठ लावन दवरता एक अर्दें वर. मिरसांग काडटा तेजी 1 कप सोय घेतले अर्दे वळे, 20 मिरसांग्यो, 2 चमचे कोनफिऱ्यो, अर्दो चमचो हळदीचो पावडर, इल्ली आमटाण आनी 1 कांदो. हे सगळें मिक्सरान घालूंक जाय आनी बारीक वांटून घेवपाक जाय. मिठाक लावन नुस्तें दवरलेलें तें आतां 2-4 खेपो धुवन घेता. गॅसार तोप दवरून 1 चमचो खोबरेल तेल घालपाक जाय. एक बारीक कांदो बारीक चिरूंक जाय आनी 2 हरव्यो मिरसांग्यो चिरून फोडणेक घालपाक जाय. 2 मिनटां तेलार कांदो आनी मिरसांग बरी परतून घेवंक जाय आनी मागीर वाटल्यार ती मिरसांग घालपाक जाय. त्याच मिक्सरान इल्लें उदक घालता आनी तें घालता. आपल्याक कितकी दाट पातळ जाय त्या प्रमाणे दवरपाक जाय. चवी पुरतें मीठ घालपाक जाय. हुमणाक बरो खतखतो येयलो काय ना, धुवन दवरलेलें तें नुस्तें घालपाक जाय. हितून सगळ्या भशेचें नुस्तें आसा. बुराटो, शेतकां, खर्च्यांनी, मुड्डोशी, शेवटाळी, खाप, बाळो, हे सगळे भशेचें मिक्स नुस्तें तें. 5-7 मिनटां शिजोवन घेवंक जाय. चड शिजोवंक जायना तें, नाजाल्यार तें मोडटा. जालें तें करबाटाचें हुमण रेडी. खूब रुचीक लागता. तुमी अशें करा. आनी व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर, कॉमेंट्स आनी सबस्क्रायब करा.